रोरो फेरयेचे वाडीव दर सरकारान आदींच जाहीर केले. सगळे वाडोवन घातल्यात. आता रोरोच्या सांगातान आदल्यो कांय निळ्यो फेरीबोटी धांवतात. पूण मस्काच्या निमतान पानवेलीक उदक म्हणटात तशें जालां. आदीं 10 रुपया घेवपी ह्या फेरयेंनी 4 चाकीवाल्यांक 30-30 रुपया घेवपाक सुरवात केल्या. नोटिफिकेशनां दाखयतात, पूण खंयच्याच फुडाऱ्यान हाची लोकांक आदीं कल्पना कित्याक दिली ना. लोकांच्यो कागाळी येवपाक लागल्यात. खंयच्याय जलमार्गार फेरीबोट धांवप हे अभिमान बाळगोवपा सारकें लक्षण न्हू. कित्याक तर पूल ही काळाची गरज. लोकांक बऱ्यो सुविधा दिवपाच्या हेतान सरकार अभिनव अशा मुळाव्या साधन सुविधा प्रकल्पाचेर खास करून रस्ते, पूल आनी उदक मार्गाच्या वाठारांनी लक्ष केंद्रीत करता अशें मुख्यमंत्री प्रमोद सावंतान रोरो सेवेच्या उक्तावणा वेळार सांगलें. टेक्नॉलॉजी इज द ओनली सोल्युशन अशें दुसरे एके कार्यावळींत ताणें म्हटलें. एडवान्स टेक्नॉलॉजी एडॉप्ट करपाक जाय अशें तांचें म्हणणें. तशें जाल्यार पुलाच्या जाग्यार परत फेरीच कशी आयली ती आयली. लोकांच्या बोल्साक खार कित्याक घालपाक लागली असो प्रश्न कांय जाणांक पडपाक लागल्यात. आम्ही सगळ्यांनी काल सोमारा पयला आसतलें की रोरो फेरीची सुरवात आमच्या चोडणा रायबंदर ह्या रस्त्यार जाली. सगळ्यांनी व्हडली व्हडली भाशणां दिली आनी बरी गजाल म्हणून सगळ्यांनी प्रेजूय केला. आमी ताका प्रेज केलो की एक बरी सुरवात थंय जाली. पण आयज अचानक जेन्ना काल आमी सगळ्यांनी मागीर थंय गर्दी पयली, मिसमॅनेजमेंटूय पयलें, पण काल कोणी क्रिटिसायज करूं ना. कित्याक पयलो दीस आमी रावले की 1-2-3 दीस कितें तरी सुदारणा जातली. पण आयज अचानक अशें दिसून येयलें की जेन्ना आयज 2 रोरो फेरी आनी 2 पयलींच्यो ब्लू फेरी त्यो चालू आसल्यो. आनी तेन्ना हांव जेन्ना थंय पावलो तेन्ना म्हाजो टर्न त्या ब्लू फेरीन येयलो. सो हांवें ब्लू फेरीन ती गाडी घातली. तेन्ना म्हाका अशें दिसून येयलें की जेन्ना ते टिकेट घेवपाक येयले तेन्ना ते 10 रुपया न्हू, तेंच्यांनी 30 रुपया मागले. आतां क्वेश्चन असो रेज जाता की हे 30 रुपया हे ब्लू फेरयेक कित्याक? आनी हे जर 30 रुपया ब्लू फेरये खातीर आसले जाल्यार हे पयलीं लोकांक कित्याक सांगूं ना. आतां ऐन त्या टायमार आयज जेन्ना सुरवात जाली, आयज जेन्ना ब्लू फेरीची सुरवात जाली, परत थंय त्या रुटार रोरो फेरी आसतना ब्लू फेरी चलताली, त्या रुटार चालू आसतना आयज अचानक ते 30 रुपया म्हणटा पळय हे कितपत फेर हो क्वेश्चन म्हाका रेज करपाचो आसा तुमच्या माध्यमांतल्यान सगळ्या गोंयकारांक. कित्याक जेन्ना एक मनीस ट्रॅव्हल करता 10 रुपयाचो कॉस्ट आसलो ब्लू फेरी खातीर ते ओके. आतां अचानक तुमी रोरो फेरी सुरवात केली, रोरो फेरी खातीर 30 रुपया क्वेश्चनेबल आसा. बट स्टील सद्या लोक दिवपाक रेडी आसा ताका, कित्याक एक न्यू फेरी आसा, सुरवात आसा, मागीर कितें तरी उलोवपाक जाता. पण जेन्ना ब्लू फेरीकूय तुमी परत 30 रुपया घेता तेन्ना खरेंच ती चिंतपा सारकी गजाल आनी क्वेश्चनेबल गजाल की हे कित्या खातीर आनी कशें जालां तें. कित्याक सगळ्या लोकांक कळपाची गरज आसा की हो जो शो जाता पळय, फक्त त्या दिसा येयले बीजेपीन व्हडलें इनोग्रेशन केलें, ताका हांव क्रिटिसायजूय करपाक सोदना, पण एक क्वेश्चन रेज करपाक सोदता की शो जालो, रोरो फेरी लॉन्च जाली, सगळ्याक न्यूज केली, तेंचें काम सोंपलें. फाटसून जे काल त्रास आमच्या लोकांनी काडले, आमी काडले, आनी आयज हे ब्लू फेरीचे 10 रुपयाचे 30 रुपया जाले पळय हे क्वेश्चनेबल आसा. आनी सगळ्यांक हो क्वेश्चन रेज जावपाक जाय आनी हेजे आन्सर आमकां मेळपाकूच जाय. लिगली आमी घेतले, लिगली क्वेश्चन रेज करतले, लेटरूय करतले आनी लिगली मागतले. तेंच्यांनी हांवें ताका क्वेश्चन केलो तेन्ना म्हाका नोटिफिकेशन दाखयलें तेंच्यांनी 1 तारखेच्यान, तेजेर बरयल्लें की 7 तारखेच्यान सगळ्या फेरींक 30 रुपया. हे तर 1 तारखेक काडलेले जाल्यार ते आयज कित्याक यूज जाले? इतले दीस पयलीं ते लोकां फुड्यान कित्याक हाडूं ना? हो क्वेश्चन हो R&D डिपार्टमेंटाक म्हाजो आसा, R&D मिनिस्टराक म्हाजो आसा, आनी आमच्या MLA मयाच्या MLA हे खबर आसा काय ना होय म्हाजो क्वेश्चन आसा. आनी व्हडलो क्वेश्चन म्हटल्यार आमच्या पंचायत बॉडीन हेजेर कितें आन्सर केला, क्वेश्चन केला तांकां, होय म्हाजो क्वेश्चन आसा. हेजी सगळी आन्सर आमी लिगली लेटर घेवन काडटले. हो सगळ्या लोकांक खातीर फेर ना. लोकांक हे त्रास जातले. हे ब्लू फेरीकूय जर 10 रुपयाचे 30 रुपया केल्यार एक सामकी चुकीची गजाल.